देवाचें उतर ह्या नियाल माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. इस्रायल देवाची विचून काडलोली पोरजां आमी जें कितें ताचे लागीं आसलें तें सगलें देवाचें आनी देवान दिलोलें. जेन्ना इस्रायल पोरजां देवाचेर आड गेली तेन्ना तिचेर वायट आयलें. देव मोगाळ देखून आपले पोरजेची काकलूत करून तिका बरो फुडार एजेकिएल प्रवाद्या उदेशीं देव बसायता. वायट जिविताक लागून आमी आमकांच वायट मागून घेता. देव आमचेर कांयच वायट धाडिना. जोरी आमी देवाचेर विश्वास दवरून आमचें जिवीत मानलें जाल्यार सगल्या प्रसंगांक आमच्यान फुडो करूंक जाता. देवाक विश्वासी रावो म्हणल्यार देवाच्या कायद्या प्रमाणें जियेवप. देवाचेर विश्वास दवरप म्हणल्यार देवाक आमी उतर दिवप आनी असलें उतर दिवप कमिटमेंट आनी तें पूर्ण करप हें सगल्यांक लागू जाता. जावं ती काजारी वो कोणूयेर. देवाक विश्वासी रावल्यार आमचें दिल्लें उतर संपूर्ण जाता. सगळ्यांनी कसलें ना कसलें दुसऱ्यांक उतर दिल्लें आसतातूच आनी आमी देवाकूय उतर दिता. देवाक दिल्ल्या उतराक आमी विश्वासी रावल्यार आमकां सासणाचें जिवीत फावो जाता. म्हज्या देवाक हांवें दिल्लें उतर स्थिर आसा जायत. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुमया जेजू क्रिस्ता बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्यान जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.